like, subscribe, and get notified. The animated preparation for giving final touches to the Narkasurs were interrupted by sudden rains, accompanied by thunder and lightning. This, however, did not dampen the spirit of the revelers, who were hell-bent on having a good time, belting loud music, dancing and then finally setting the effigies on fire, in time to celebrate Diwali, the festival of lights and the triumph of good over evil. आमचे कितें जालें पावस आमकां येता म्हणून खबर ना आमी पयलीं उबो केलो आनी पावस आमी खंय तरी गेले जाल्यार पावस येयलो ना आतां जाल्यार भुरगे ते करूंक पावना म्हणून भिजलो आतां आख्खो भिजलोलो आसा आतां हात उरला तेजे कितें आतां कापेती बांदप चालू आहा हय पावसा खातीर कोण थंयच्यान भायर सरना आमकां ओके नेमके कितले दीस लागले तुमकां तो 20 दीस लागले मदीं एग्जाम जाले म्हणून खुबशे भुरगे येवंक ना थोडे जाणांनी केलो पण आमी केल्लो फूल कंप्लीट आमकां एक दिसलेलें म्हणजे पूर्व आमचो बरो जावंक नासलो पण अंदू आमचो बरो जाल्लो नरकासूर तर आमकां म्हणजे बरें दिसलेलें नरकासूर पळोवन दिसलें म्हणजे पावस येयलो आनी फूल आमचो नरकासूरच भिजलो अंदू म्हणजे चड मेहनत घेतलेली नरकासूर करपाक आनी खूब पयशे सुद्दां लायलेले काय फायदा जावंक ना पावसान आख्खो भिजलो अरे आतां कितें कापेती धापल्या कापेती धापली आमी नासलेले तरी आमी पावले आनी बेगीन बेगीन कापेती धापल्यो पण तरी काय फायदो जावंक ना पावस व्हडलेलो वाऱ्यान सगळी कापेती उडोन भिजलो तरी म्हणजे एग्जामी चालू आसतना मागीर कशें टायम तुमी एडजस्ट केलो आमी करताले म्हणजे अशें आमी रातचे करताले आनी सकाळचे काय म्हणजे एग्जामी चालू आशिल्ल्यो आनी तरी आसतना तुमी टायम कसो तरी काडलेलो
म्हणजे कितें अंदूच्या वर्सा कितें चेंजीस केल्ल्यो तुमी? म्हणजे तोंड बरें केल्लेले आमी पोट सुद्दां बरें केल्लें फूल नरकासूरच बरो जाल्लो पोरू पण बरो जाल्लो पोरूच्या परस अंदू बरो केल्लो. कितें सांगूं सोदता पावसाक लागून तुमी आतां सगळीं सॅड जाल्ले? बरें थोडे जाण म्हणटा पिठो नरकासूर पण आमकां पिठो वाजना कित्याक आमी इतल्या मेहनतीन केला असं पळोवपाक जाय. म्हणजे भिजला म्हणून बेगीन पेटया म्हणटा. ओके सो केन्ना पेटोवपाक तुमी आतां हो नरकासूर? सकाळीच पेटयतले सुकलो नाल्यार खबर ना. जशें तुमी म्हटलें हांगासर भुरग्यांची जी उमेद ह्या पावसान मातशी कमी जाल्लेली आहा. पण पळोवंक गेले जाल्यार पावसान आपली हजेरी लावन हांगासर दिवाळीची जी आपली म्हणजे दिवाळीच्या पूर्व संध्येक म्हणटा पळय तशी साफ सफाई केल्लेली आहा बरी पावसान, जेणे करून आमी फाल्यां दिवाळी एक बऱ्या साफ सुथऱ्या वातावरणान सेलिब्रेट करपाची अशें पावसान दाखोवन दिल्लें आहा. हांगासर पयलें जाल्यार भुरग्यांनी खूब मेहनत घेतलेली सगळी कडेन. आख्ख्या म्हाका दिसता हांव आतां हळडणच्यान हांगा पर्यंत येयला आख्खे पावस आसा दिसता हो कितें आख्खे म्हणजे नॉर्थ गोवाकूच पावस पडलेलो आसा. भुरग्यांची जी उमेद आसा कांयच कमी जाल्लेली ना. मातशे निराश जाल्लेले आसले ते अर्दे वर पावस पडला म्हणून, पण आतां तुमी पळोवंक गेले जाल्यार भुरगे हॅप्पी आहा पावस गेल्लेलो आसा. आनी जशे भुरग्यांनी 20-25 दीस ल्हान केल्लेलें आहा काम जाल्यार आमच्या वयर थंय वाड्याचेर 1 म्हयनोभर लागलेलो आहा नरकासूर करपाक. पूण खंयच उमेद भुरग्यांची कमी जावंक ना. सगळे जाण रेडी आहा दिवाळीचे आगमनाक. म्हणजे दिवाळी फाल्यां आसा, सगळे सज्ज आसात, प्रिपॅरेशन फूल जाल्लेले आसा. म्युझिक्स आहा हांगासर. पण ही जी आमची नरकासुराचे वधाची जी आयज हे आसा म्हणजे सकाळी नरकासूर वध जातलो तेन्ना आमी खबर आहा श्री कृष्णान जेन्ना नरकासुराक मारलेलो तेन्ना हे म्हणजे दिवाळीचे जे सेलिब्रेशन आहा ते परंपरा सुरू जाल्लेली आहा. तशेंच सगळी कडेन गोंयभर तीच परंपरा चालू आहा. आयज सकाळी फुडें वध जातलो नरकासुराचो आनी दिवाळी सेलिब्रेट केल्ली जातली. Like, subscribe, and get notified.